Speaker sir, I beg to call the attention of the Minister for Mines and to the following matter of urgent public importance. Anxiety in the mind of mining workers who were terminated from the services by the mining companies is the Vedanta group of companies, Fomento group of companies, VM Salgaonkars, Bandekar and others company also, due to stoppage of mining in the state. Now, as the mining industry has been commenced, the staff worker who were terminated is to be reinstated. The steps the government plans to resolve the matter in the interest of local worker and staff. Speaker sir, तुमकां खबर आसतलें सप्टेंबर 2012 उपरांत गोंयांत जेन्ना मायनिंग सस्पेन्शन जालें ताज्या उपरांत बऱ्याचशा मायनिंग कंपनीन तितून करून इन्क्लुडींग सेजा गोवा आसतले VM सालगांवकर, चौगुले, मागीर बांदोडकर, बांदेकर सगळ्यो गोंयांत जितक्यो मायनिंग कंपनी आसा तांच्यांनी आपलो जो स्टाफ आनी वर्कर्स ह्या दोगांयकूय टर्मिनेटेड केले, थोड्या जाणांक घरा धाडले, जे ट्रेनी म्हणून आशिल्ले, थोडे जाण प्रोबेशन बेसिसचेर आशिल्ले आनी थोड्या ऑफिशियल स्टाफाक तर तेंच्यांनी डायरेक्टली टर्मिनेटेड केलो. काही कंपनींनी त्यांची सेटलमेंट केली, बट बऱ्याचशा कंपनींनी तांकां टर्मिनेशन लेटरूय इश्यू करूंक ना किंवा तांकां त्या पद्दतीत सेटलमेंट करूंक जाय आसली ती करूंक ना. बऱ्याचशा कंपनींनी अजून सेजा गोवान VRS काढली, ताज्या उपरांत परत तेंच्यांनी CRS काढली. अशा पर्टिक्युलर कंपनी कडल्यान उत्तर दिवन उत्तर दिल्या उपरांत उलयलें. पयलीं सांगता he also has to say. उत्तर दिल्या उपरांत मागीर Speaker sir, the state government has been always concerned about well-being of the citizens of the state of Goa. Immediately after Honorable Supreme Court of India imposed ban on mining activities in the state of Goa, why did its order did it so and so? Taking cognizance of the fact that such stoppage of mining activity would directly impact the workers, truck owners, drivers, machinery owners, barge owners, etc. The state government had formulated an umbrella scheme, namely Mining Affected People Scheme, to provide relief to such mining affected people, truck owners and barge owners. And accordingly, so far, 8,829 people were provided with relief totaling to 148 crores. The state government efficiently put forth the stand before Honorable Apex Court with regards factual positions on the grounds and efforts made by the state government after March 12 by Mines Department to efficiently regulate the mining activities in the state of Goa. The plight of people dependent on mining activities was put forth before the Honorable Apex Court of India. After considering all the material evidence placed before Honorable Apex Court, Honorable Supreme Court of India, wide order dated 21st April 14, finally disposed of writ petition with certain directions to the state government. Order of Honorable Apex Court was further interpreted by Honorable High Court of Bombay in bench of writ petition decided by judgment, an order passed on 13/8/14, pursuant to which the state government has framed the Goa Grant of Mining Lease Policy 2014 and accordingly passed a second renewal order in 88 applications filed by the lease holders. The MMDR Act is a central legislation, and duties and functions of various departments are given in watertight compartments, thereby leaving no scope for overlap between one department to another or the state government and central government. The state government took up various issues with the central government so that there
could be early resumption of mining activities in the state of Goa. And there is economy prosperity amongst citizens of Goa, more significantly because of the capping imposed by Honorable Supreme Court of India up to 20 metric ton, which is less than 50% of actual production undertaken before ban. Coupled with the facts that prices of ore have gone down to 1/3 of prices of mineral before the ban in 2012. The efforts of the state government were successful and certain reliefs sought by the state government were granted by central government. The issue concerning labor employed for mining activity comes under the jurisdiction of central government under Central Labor Department office at Vasco. The state government does not have any control on such department of central government. However, various leaseholders were requested not to terminate or retrench the laborers for mining activity, and this request to a large extent was honored by the leaseholders. The state shall continue to persuade the leaseholders not to terminate and re-employ the terminated laborers, if any, in the mining sector, so that they are not affected despite a reduction of production limit imposed by Honorable Supreme Court of India and sharp fall in prices of mineral. स्पीकर सर ओके हांव नो डाउट आमी पळयता की जे उत्तर ऑनरेबल सीएम दिला हातूंतल्यान तांच्यांनी बऱ्योचश्यो गजाली स्पश्ट केल्या 148 कोटी रुपया तुम्ही मायनिंग भागातल्या जवळपास 8,829 लोकांक डिस्ट्रीब्यूट केले, बरी गजाल आसा. सुप्रीम कोर्टाच्या डिरेक्टिव्स प्रमाणे परत एकदा तुम्ही मायनिंग सुरू केले, ती बरी गजाल. ते मायनिंग सुरू करता आसतना तुम्ही सगळ्यात पयलीं म्हटलें की आमी लिजीस ज्यो आसा ह्यो त्याच ओनरांक दिल्यो परत परत. आमी जी कंपनी फॉर एग्जाम्पल वेदांता आसतली, चौगुले आसतली, VM सालगांवकर, बांदेकर हांकां सगळ्यांक लिजीस तांची परत दिली. आणि ती लिजीस दिता आसतना तुम्ही म्हटलेलें आसा ओके नॉट टू टर्मिनेट ऑर रिएम्प्लॉयमेंट ऑफ द टर्मिनेटेड लेबरर्स. ह्या सगळ्या जाणांक परत तुम्ही रिएम्प्लॉयमेंट दिवप हे तुम्ही कंपल्सरी म्हटलेलें आसा. खरेंच तुमच्या मायनिंग डिपार्टमेंटात हाजेर चौकशी केल्या काय कितें? म्हाजो विशय हा तो की आमी पळयता की आयज पर्यंत जे ट्रेनी म्हणून ITI जावन भुरगे तांच्या कडेन 3-3 वर्सां काम करताले ओके, जे प्रोबेशन पिरियडाचेर आशिल्ले, ते काही जाणांक वेदांता कंपनी जी आसा तांच्यांनी इवन दो टर्मिनेटेड लेटर, रिलिव्हिंग लेटर किंवा तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन हे लेटर सुद्दां दिवंक ना. ही हॅरेसमेंट त्या कंपनी कडल्यान चलयल्या आणि ताका लागून तुमची जी अंब्रेला स्कीम काडलेली तुम्ही, त्या अंब्रेला स्किमीचो तांकां फायदोय मेळोंक ना. तांच्यांनी VRS स्कीम लायली. आमी म्हणलें ठीक आसा, लोकांकडून वॉलंटरी वचपाक जाय, वचूं येता, बट तांच्यांनी CRSूय लायली, कंपल्सरी रिटायरमेंट स्किमूय लावन तांच्यांनी कंप्लिटली दाखोवपा खातीर सुल्ला प्लांट आमी बंद करता, त्या 60 लोकांक घरा धाडले. आता तुम्ही सांगता हे लीज आमी अंदू ऑपरेट करचे ना, तुमकां मेळ्ळा आसतना आमी त्या लिजांतल्या त्या 100 लोकांक सुल्लान काडूंक सोदता, हे खपोवन घेतले वयचे ना. म्हाका दिसता खंय तरी अशा पद्दतीचो तुम्ही डिटेल मायनिंग डिपार्टमेंटान फाटले कितले आशिल्ले, आता कितले आसा आणि कितल्या जाणांक तुम्ही टर्मिनेट केले आणि जितक्या जाणांक टर्मिनेट केल्या ओके, जांकां आमी VRS दिवन घरा धाडल्या तांकां तुमकां घ्या म्हणना. CRS दिवनूय एक वेळ तुमचो सेटलमेंट केला आसतलो, पण जे युवक, जे यूथ अवघे आपल्या ITIचे सोंपल्या उपरांत आपल्या खंय तरी मायनिंग हातूंतल्यान करियर जातलें म्हणून अशा पद्दतीन ज्यांच्यांनी आपली 4-4 वर्सां 5-5 वर्सां त्या मायनिंग सेक्टरान घालयली आणि 3 वर्सां ते वाट पळयता की मायनिंग चालू जातलें आनी आपल्याक परत थंय नोकरी मेळटली. आणि तांकां जर आयज तुमी घेयना आसत जाल्यार ह्या मायनिंग कंपनीचो आमकां कांय उपयोग जावचो ना, तांकां लिजीस दिवनूय आमकां फायदो जावचो ना. इन द इंट्रस्ट ऑफ द लोकल वर्कर्स जे थंय लोक काम करताले हांच्या इंट्रस्टान आमी लिजा जी आसा ही गव्हर्मेंटान तांकां दिल्ली आसा आणि ताका लागूनच तांकां तुमी घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आज आमी पळयता की हे जे रेग्युलर वर्कर आशिल्ले तांकां घरा धाडून तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर काम चलोवपाचो तुमचो प्रयत्न आसा. तुमकांय खबर आसा तुमच्याय मतदारसंघात स्पीकर सर तीच स्थिती आसा. कितलेशेच सेजा गोवाचे वर्कर तुमचेय कडेन आयल्या आणि प्रत्येक फावटी तांच्यांनी आपली व्यथा तुमच्या समोर सांगला. तुमचो ऑफिशियल स्टाफ तुम्ही कांयच इंटिमेशन दिनासतर फाल्यांच्यान घरा चल म्हणूनय तुम्ही लेटरां दिली.
तांकां तुमी कांयच पयशे दिवंक ना. म्हणजे जो मनीस 15 वर्सां तुमच्या कंपनीन ऑफिसर कॅटेगरीचेर काम करता आनी तो गोंयकार जावप ही तेजी चूक आसा काय कितें? आनी जो गोंया भायलो आसा तांकां तुमी सेटल करतात, गोंया भायलो आसा ताका तुमी एक्सटेन्शन दितात. आतांच्या घडीक सुद्दां स्पीकर सर तांच्यांनी तांकां रिटायरमेंट जाल्या उपरांत 1.5 वर्सां 2 वर्सां तांकां एक्सटेन्शन दिलां, पण एखाद्या गोंयकाराक तुमी एक्सटेन्शन दिना. आनी अजूनही पळयता स्पीकर सर, आतां तुमी नवीन रिक्रुटमेंट अजूनही चालू केल्या आनी ती बी रिक्रुटमेंट खंय तरी तुमी प्लेसमेंट गोंया भायल्यान हाडून तांकां प्लेसमेंट दिता. स्पीकर सर हे योग्य जावचें ना. त्याच बरोबर स्पीकर सर आमी पळयता की सेजा गोवा जाचो पीग आयर्न इंडस्ट्री जी आमोणा आनी नावेली गांवांत चलता, ज्या पीग आयर्न इंडस्ट्रीची जवळपास 2 लाख आयडीसीचो प्लॉट भितरलो 1.5 लाख एकेच कंपनीक दिला. जी रेड इंडस्ट्री, म्हाका दिसता आमी रेड इंडस्ट्री लोकल एरियेन जावपाक जायना, बाकीची सगळी म्हाका दिसता मोस्ट हॅजार्डस इंडस्ट्री आसा, ज्या इंडस्ट्रीचो आज नावेली गांवाचेर पूर्णता परिणाम जाल्लो आसा. आनी थंय जर तुमी फक्त खंय तरी मायग्रंट लोक जाय आनी जे डेली वेजीसचेर कमी कामाक लागतले म्हणून तांकां तुमी घेता आनी लोकलांक तुमी डिनाय करता, हे खपून घेतले वयचे ना. म्हाजी जर गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आसा, हाज्या फुडें तांकां नवीन प्रोजेक्टाक जर परमिशन दिता आसतना तांच्यांनी थॉरोली तांच्या कडल्यान रायटिंगान घेवचें की जी रिक्वायर लोकल एम्प्लॉयमेंट जो आसतलो तो लोकलूच घेवचो. म्हाका खबर ना की आयडीसीन एखाद्या कंपनीक म्हणजे 1.5 लाख जमीन वांगडाच दिवपाचो कायदो आसा काय कितें हें म्हाका खबर ना. की येद्या मोठ्या आयडीसीतली एदी मोठी जागा थंय घेतल्या उपरांत खरें म्हटल्यार आमच्या नावेली आनी आमोणा गांवांतलो एकूय मनीस बेकार उरपाक जायना आशिल्लो. बट हांच्या ह्या धोरणा खातीर आतां तेज्या फुडली तुमी आनी एक स्टेप घेता स्पीकर सर, ते आमचे ल्हान ल्हान कॉन्ट्रॅक्टर्स थंयसर काम करताले, तुमी बारीक बारीक कामां त्या कंपनींतल्यान दिताले, अशे 22 कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले. बट त्या कॉन्ट्रॅक्टर त्या गोंयच्या लोकांक काम दिता ते सुद्दां तांकां नाका. म्हणजे ह्या सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक भायर काडून सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर सिस्टीम हाडूंक सोदता. गेली 10-12 वर्सां जर हे काम वेगवेगळे कॉन्ट्रॅक्टर आनी स्मूथली रित्या गोंयचे वर्कर जर चलोवंक शकता आसत जाल्यार आतांच खंयची गरज आयली जेका सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर जाय पडलो. ही फक्त इतकेच आसा की ह्या वेदांता कंपनीची जी मनमानी चल्लेली आसा ती खंय तरी थांबोवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान हेतून लक्ष घालचें पडटलें, कारण जो त्या लोकल लेवलाचेर आसलेलो मॅनेजर लेवलाचेर आशिल्लो तितक्या पुरतो उलयता, परत तेजी खुर्ची केन्ना वचत हें खबर नासता. कारण परत जर दुसरे फावटी उलोवंक वयतलो आसत जाल्यार तोच मनीस थंय नासता, तो फॉल्स प्रॉमिसीस करता आपली सगळें सेटलमेंट जावपाक जाय म्हणून. सरकारान हांकां जायती मदत केल्ली आसा म्हाका दिसता, पयलींच्याय केल्या आतांय केल्या. नो डावट इंडस्ट्री प्रमोट करपाक जाय म्हणून फाटले आमचे ऑनरेबल सीएम मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी सपोर्ट केला इन द इंटरेस्ट ऑफ द विलेज, इन द इंटरेस्ट ऑफ द लोकल वर्कर्स. बट आतां अशें दिसून आयलां की वेदांता कंपनीक सगळो गाशा गुंडाळपण वांगडाच तांकां सगळें प्रोडक्शन जाता तितके बेगीन घेवन गोंयकारांक कांय दिवपाचें ना तर भायल्या वर्करांक हांगासर हाडून काम करपाचें आसा अशें म्हाका दिसता. आतां सुरळीत रित्या मायनिंगूय सुरू जालें. एक्सपोर्ट ड्युटी टॅक्स जो आशिल्लो होय तुमकां 0% करून दिलो आनी म्हाका दिसता आतां तरी खंय आमच्या लोकल वर्करां खातीर तांकां घेवपाक काय हरकत ना. त्या गव्हर्मेंटान इंटरव्हीन करपाक जाय, स्पेशली द मायनिंग डिपार्टमेंट्स. मायनिंग डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांनी थंय वचून पळोवंक जाय, कारण वेळच्या वेळी त्यांच्या कडल्यान जे रिपोर्ट्स मागून घेता तो एकूय रिपोर्ट त्यांचो खरो नासता. खोटे रिपोर्ट जे आसा हे गव्हर्मेंटाच्या समोर दवरता. ताच्या खातीर थंय वचून प्रॅक्टिकली पळोवप अत्यंत गरजेचें आसा. कारण जो पर्यंत पळयना आसत जाल्यार म्हाका दिसना की ही वेदांता सारकिली कंपनी जी आसा ही केन्नाच आमकां लोकल वर्करांक ते एकोमोडेट करपाक पळयना. लोकल कॉन्ट्रॅक्टरांक सोंपोवपाचें तेंचें धोरण जें आसा हें धोरण तेंचें मोडीत काडचें पडटलें. आनी हाज्या फुडें तांकां खंयचोय प्रोजेक्टा खातीर परमिशन दिता आसतना मागीर ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डांतल्यान सुद्दां आसूनी कंपल्सरी अशा पद्दतीच्या कंपनी कडल्यान हे इन रायटिंगान घेवपाक जाय आनी लोकलांक प्रमोट करपाक जाय हाजी अत्यंत गरज आसा. म्हजी सिन्सियरली मायनिंग मिनिस्टरांक रिक्वेस्ट आसा की तांच्यांनी तांच्या सगळ्या अधिकारीक म्हणजे इन्क्लुडींग ऑल कंपनीच्या अधिकारीक आपोवन हाडचें आनी जेंच्यांनी अजून मायनिंग सुरू करपा खातीर चाल ढकल करीत आसा थोडे जाण तांकांय बी स्ट्रिक्टली ताकीद दिवची की जाता तितके बेगीन मायनिंग सुरू करात. गव्हर्मेंटान इन फेवरान मायनिंग सुरू करपाच्यो सगळ्यो स्टेप्स घेतलेल्यो आसा. सगळी हर्डल इवन दो लोकांक आमी समजून सांगलेले आसा की रेटाच्या बाबतीत बाकी सगळ्या गोष्टीच्या बाबतीत थोडेशे सहकार्य करात, कळ सोसात, मायनिंग सुरळीतरित्या सुरू जावनी. त्या ती म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएम हांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी इंटरव्हीन करून
वेदांता गोवा आणि बाकीच्या सगळ्या कंपनीचो हो प्रश्न रिझॉल्व करचो. थँक्यू स्पीकर सर.